मिसाचे सुरवातेक गायन करूया नंबर A33. Sorvespora mukareya takadin vahasuya totir koro pamchotaro takavakahaduya Sorvespor mullyar vortode सगळ्यावर व्हरतोराय खोल खोल सागरोचोच पर्वत ताच्याच हातांत आसा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या देवा बापाची आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या बाबडीनो आयज बागेंत जोकी आनी आना हांचो सेवाधर्मीक उगडास आमी कोत्ता. तांचें जिवीत सादें आनी उदार काळीज आनी ह्या तांच्या प्रमाणीकपणा पासत देवान तांकां सासणाचो मुकूट फावो केला. आंकवार मारीची आवय बापूय कशी आपल्या भुरग्यांक भावार्थान आनी बागेवंतपणान वाडूंक ती वावुरली. आयज केरीत भाशेन तांचो सेवाधर्मीक उगडास करता आसतना आमच्याय शेपाय शेमाय पासत मागुया. तांकां देवान सगल्या वायटा विघ्नांतली निवारूंक आनी बरी भलायकी दिवंक आनी जाणटे पिरायेक तांचो आमी बरे भाशेन सेवा चाकरी करूंक तांचे पासत आमी मागुया. पूण जायते फावटी जाणटे सवें आमी तांचे सवें मोग सेवा दाखोवंक फाटीं उरल्या. असल्या आनी सबार चुकीचें देवा लागीं बोगसणी मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागेंत सदांच आंकवार मारीक सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या सोम्या काकूटको सोम्या सोम्या काकूटको सोम्या सोम्या काकूटको सोम्या सोम्या काकूटको Krista Krista काकूटको Krista काकूटको Krista Krista काकूटको Krista काकूटको सोम्या सोम्या काकूटको सोम्या सोम्या काकूटको सोम्या सोम्या काकूटको सोम्या सोम्या काकूटको. प्रार्थुया. आमची कास्कीन ते सावन जेजू मुखार दवरुया. आमच्या कुटुंबांनी जायतीं शेपाय शेमाय आसतलीं. तांकां आमच्या मनांत हाडुया. तांकां बरी भलायकी मागुया. आयज एक सुपुल्लें भुरगें चॅल्सिया आपलो वाडदीस रमता ताचेय पासत मागुया. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा बागेंत जोकींक आनी आनांक
मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताचे आवयची बापूय आनी आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जोण एकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासता. तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तांच्या आपोवण्यांक पाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरचेक बसायल्लोली सोडवून आम्हा समेस्तांक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. आतां ना वस्त्या मनशांक आनी पिंडके फाटल्यान पिंडका आमच्या पुर्वजांक वाखाणुया. हे मनीस दोयाळ उदार काळजाचे मनीस, तांच्या प्रमाणीक कोरण्यांचेर विसोर पडूंक ना. तांचे दायज तांचे सोंसती लागीं तोखता आनी तांची ग्रेस्तकाय तांच्या नातवांक पोंटवांक उरल्या. तांची सोंसोत कोराराक थीर रावली आनी तशेंच तांकां लागून तांच्या भुरग्यांची भुरगीं. तांची सोंसोत सासणाक तोखतली आनी तांची मोहिमा पालोवन वेचिना. तांच्यो कुडी सोस्तकायेन निखिपिल्यात आनी तांची नांवां पिंडकेचे पिंडकेंत जिवीच आसात. सगळ्यो पोरजा तांची जाणवाय परगोडटल्यो आनी सोबा तांची किर्ती गाजयतली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Sorves portaca ditolo, tacia bapai Davidace shinvaso. Sorves portaca ditolo, tacia bapai Davidace shinvaso. तुजे संस्थींतल्या एकल्या तुज्या पुताक तुज्या शिनवसनार बसयतलो अशें सर्वेस्परान सोपूत घेवन दाविदाक उतर दिल्लें उतर तो मोडचो ना. Sorves portaca ditolo, tacia bapai Davidace shinvason. खरेंच सर्वेस्परान सियोन शार विचून काडला. तेंच ताका जाय आपलें ठिकाण करूंक. हांव हांगा सदांकाल जियेतलो, हांगा म्हजें बिराड करूंक हांवें येवजिलां. Sorves portaca ditolo, tacia bapai Davidace shinvason. थंय दाविदाक बळवंत सोंसोत हांव उपजयतलो आनी म्हज्या माकलोल्याचो घरचो दिवो पेटोवन सांबाळतलो. ताच्या दुस्मानांक लोजेक घालतलो, पूण ताचेर म्हजो मुकूट परजळटलो. Sorves portaca ditolo, tacia bapai Davidace shinvason. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. इस्रायलाचे बुजवणेची वाट तो पळयतालो
आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. मातेवा प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, नदर आसलेले तुमचे दोळे आनी आयकूंक शक्ती आसलेले तुमचे कान बागी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमी पळयतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी प्रमाणीक मनीस आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकूंकूय ते आशिल्ले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबळीनो, आयज आमी बागेंत जोकी आनी आना हांचो सेवाधर्मीक उगडास करता. तांची खबर आमकां पवित्र पुस्तकांत जबूर मेळना, पूण ती आमची पुर्वज म्हूण आमकां धावें जाता. आनी तांच्या जिवितांत आसलेले गूण आमी आपणावंक आयचो सेवाधर्म आमकां उगडास करता. हे आधुनीक काळार आमच्या जाणट्यांक चडसो मान आमच्या भुरग्यांनी दिल्लो वा नातवांनी पोतवांनी दिल्लो आमकां मेळना, दिसना. भोव थोडीं कुटूंब आसतलीं जीं जाणट्यां सगळे मोग आनी हुस्को दाखयतात, पूण थोडीं आसात तीं हुस्को दाखयतात गोडे तांच्या भाटा बेसांक लागून, तांचे गिरेस्तकायेक लागून. आयज जर आमच्या जाणट्यांनी हीं भाटा बेसां आमकां सांबाळून दवरूंक नासलेलीं जाल्यार ती आमकां मेळची नासलीं. आनी ती मेळ्ळी म्हणटूच तांचो मोग, तांची सेवा कोणूच करिना, तांचो उगडास देखून करिना, कोण तांकां भेट देखून करिना. आनी हे भाशेन जायतीं आमचीं जाणटीं शेपाय शेमाय आयज आजिलान एकटींच जियेतात. हांचो आमी उगडास करुया. आमच्या जाणट्यांनी हें सगळें आमकां सांबाळून दवरलां, तें आमी फुडले पिळगेक सांबाळूंक. आनी हें आमकां आयचे दीस ह्या समाजांत मेळना. आनी ह्याच्या शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा, नदर आसलेले तुमचे दोळे आनी आयकूंक कान आसलेले तुमचे कान बागी. कित्याक म्हणटा काय जेजू? जायते प्रवादी, जायते प्रमाणीक मनीस आशिल्ले जेजूक पळोवंक तांकां मेळूंक ना. पूण जेन्ना आमी आमचे कान आनी आमचे दोळे त्या देवाचेर घालता आनी तांचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमचें जिवीत जियेता, तेन्ना आमी भागी. घोडे आमकां पळोवंक मेळचो ना जेजू, पूण तांचें जिवीत आमी आपणायता, तेन्ना घोडी आमकां देवाचो अनुभव मेळूंक शकता. तांचे गूण आमी आपणावंक अदीक गरजेचें. आनी ह्याच्या पयल्या वाचपांत सिराकाच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा. कांय बरयतलें, हे मनीस दयाळ उदार काळजाचे मनीस. तांचें प्रमाणीकपण कोन्याचेर विसर पडूंक ना. तांचे गूण उदार काळजाचे मनीस. हें तांचें उदारपण, तांची दयाळाय आमी आपणावंक जाय. ताचें प्रमाणीक जिवीत आमी आपणावंक जाय, कित्याक ती प्रमाणीक जिवीत ती जियेली. आयज आमच्या समाजांत आमी नदर मारली जाल्यार असले उदार दयाळ काळजाचे मनीस भोव थोडे. हे आमच्या जाणट्यांनी दवरलेले गूण आमी आपणावंक जाय. आदलीं मनशां उदार मनशां एकामेकाक पावपाचीं, एकामेकाची गरजेक पावपाचीं. आदलीं मनशां दयाळ आसलेलीं,
सदांच दुसऱ्या सोबत तांची दयाळाय. आयज आमी सेल्फीश जाले, आमी आपणाचेंच आमचेंच म्हजेंच चिंतात आनी चडचे भाशेन आमी म्हणटात आय फॅक्टर, म्हाकाच जाय. आमी दुसऱ्याचें पळोवंक आमकां नाका. दुसरी वयर सरलेली, दुसऱ्याचें बरेंपण जाल्लेलें आमकां नाका. पूण आदलीं मनशां आमकां दुसऱ्या सोबें मोग दाखोवंक उगडास करता. आनी जेजून आमकां सांगलां हांवें तुमचो मोग केला, तुमी तसोच तुमी एकामेकाचो करात. आदले मनशां आमकां प्रमाणीकपणान जिवंक शिकयतात आनी ती प्रमाणीकपणान जियेलीं देखून आयज ही बाटाबेसां गिरेस्तकाय आमकां मेळ्ळेली आसा. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज ह्या दोनूय भाग्यवंतांचो आमी उगडास करता आसतना कितें भाशेन जेजूचो अदीक लागशिल्ल्यान पाटलो करूंक आमी वावरुया. हे गूण आमकां आंकवार मारीन जेजून आमकां दिसून येतात. उदार जिवीत जेजून आमचे पासत उदारपणान आपलें जिवीत आमचे पासत दिलें. म्हणजे आपणाक कांयच दवरूंक ना, सगलें आमचे पासत. आमच्या जाणट्या लागीं विचारलें जाल्यार ही गिरेस्तकाय सांबाळून दवरली ती कोणाक? ती म्हणटली म्हज्या भुरग्यांक, म्हज्या नातरांक. आपणा पासत म्हणिनात ती, आपणा लागीं घेवन दवरिना. पूण आमी भुरगीं नातरां आमी विसरता हे आमच्या जाणट्यांचो मोग करूंक. आंकवार मारीन जेजून ताचो मोग केलो आसतलो जाणट्यांचो आनी हे आमकां ताच्या जिवितांतल्यान दिसून येता. जाल्यार आयज ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना आमच्या जाणट्या भाव भयणीचो, आमच्या शेपाय शेमायचो आमी मोग करूंक वावरुया. तांचे गूण बरे गूण, दोयार उदाळ काळजाचे गूण, तांचे प्रमाणीकपणाचे तांचे गूण, हे तांचे गूण आमी आपणावया. आनी हे भाशेन आमी सगलीं देवाची भुरगीं कशीं जिवंक ह्या मिसांत दर एकल्याक आनी अदीक करून आमच्या शेपाय शेमायक बरी भलायकी, सगल्या वायटा विघ्नांतली निवार म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. गायन करुया नंबर C8. बापाक माना गोण गोण बायलो, जाय काळजाची कोरी भोक्ती, ताका नाका बलिदाना, जाय पेल्याची दोया प्रिती. मोगाळ बापा बांदून तुगे मोगान गेली ही बेटोनी. मोगाळ बापा बांदून तुगे मोगान गेली ही बेटोनी. म्हज्या भाव भयणीनूय आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, दिनवाशी काळजाचे भोक्तीन आमी तुका भेटयता ती देणी दोयेन स्विकार कर आनी अब्रामाक आनी ताचे संस्थीक बसयलोल्या तुज्या स्वर्गीच्या दायजांत आमकां वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं, तुमचे सोवें आसूं. आमची खालसा उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताई आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना, तरी आमी तुका दिनवासतां जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनीक एक देणी.
आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनांत तुजी वडवीक बिलकूल सोडना. तरी असलें प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbaraco solves potu, sorgani samsar balya tuja voi bavan, usorge duka soiso. Sorves poracinavi, ieta takasoi, usorge dukasoisoi. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोक्सुनी मेडच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco good porgotuya. Sumia Jesu tuże moronami somoromta, tuże punorżywot ponami porgota, tuża heniam ami otrechta. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुवडी बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोरीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाची माय सांगाती, तुज्या पोती भाग्यून सुसे, भाग्यून दोन वृत्तां, भाग्यून जुजेवाज, भाग्यून जोकी आनी आना आनी सोरूफ काणी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या जाणट्यांनी दवरलेली ग्रेस्काय आमी आपणायता, पूण आमच्या जाणट्यांकूच ग्रेस्काय कशी आपणावंक आमी विसरता. आयच्या दिसाक अदीक तांचे सगळे मोग आनी हुस्को दाखोवंक आनी तांचे गूण आमी आमचे करूंक जेजून आमकां शिकयला ते मागणेंतल्यान बापाचो आदार मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां तारणी पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गायन करुया नंबर D37. Sorgicia razan kelle cevon volle festace rajkura chalognace lognace angostragalunovi razaच्या जेवणांक सोगली बोसुया दादोस पोळी angostragalunovi राजाच्या जेवणान सोगली बोसुया दादोस पोळी.
जेजूक आमी दिन वाचुया. जेजूक आमी पवित्र साक्रामेंताच्या रुपांत घेवंक आशेता. पूण थोड्यांक आमकां अजून ही संदी मेळना. तरी पूण जेजू ओत्मीकपणान आपलें हाजीरपण, आपली कृपा आमकां दिता. ह्या जेजूचो अनुभव घेवया मागणी करून. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या पुरी हांव तुका वेंग मात्तां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सुरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, पवित्र स्नानांत नवो सोल्म घेवन आमी मनशां तुजीं भुरगीं जावच्याक तुजो सासणीक पूत दाविदाची कुडींत मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवजिलें, आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रोगतान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां दादोशी केली. ह्याच जेवणा वरवीं आनी बागेवन चौकीचे आनी अन्नाचे विनवणेन आमचें जिवीत दिसान दीस ओदीक तुज्या आपणेलोल्या भुरग्यांचें जिवीत जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. सोद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. जेजू क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन करुया U23. Santana Duce Suffolgine Deus ala natutuso Somimoso Rasamoso Dhan dharma maye torotuso Somimoso Rasamoso Dhan dharma maye torotuso